म्हाका दिसता की सरकार म्हणून जर एखाद्यान कोण तो लिडर ऑपोजिशन आनी कोण तो पळयता जर कल्पीट आसा तेजेर सरकारान जर निर्णय घेतिल्लो आसा तो योग्य आसा आनी जर समजा चुकी आसा ना ना ती तेची मर्जी कितें करपाक जाय ती पूण जें काम जर एखाद्यान जर हें केल्लें आसा चूक जाल्यार तेका तेची शिक्षाही जावपाक जाय बट सर युअर गव्हर्नमेंट गॉट टू नो राईट नाव वेन ही शिफ्टेड टू द काँग्रेस ना अशें कित्याक म्हणटा तूं तेणे कशें आसा की नवीन मंत्री हांणी ज्या वेळाचेर ताबो घेतकच तेणे भितरलें सगळें पळयतकच तेका कांय गोश्टी लक्षांत आयल्यो आनी त्या मध्ये कारवाई सुरू जाल्ली आसा पूण तुमकां दिसना की कोण आहा तितले सगळे हितून तशें सगळ्यांक हाडचे भितर सगळें म्हणजे हिंदू ना आमकां ह्या हातून ते भितर येवपाक जाय अशी आमची अजिबात इच्छा ना आनी मायकलाच्या संदर्भात आमकां अजिबात इच्छाय ना तेणी येवचो म्हणून कारण आमी निवडणुकीच्या पयलीं तेणी आमचे बरोबर रावचो म्हण तेका भरपूर रिक्वेस्ट ज्या वेळार करपाक जाय ती केली आनी ज्या दीस गेलो ते दीस तुमच्या समोर हांवेंच पत्रकार परिशदेंत घेवन ज्या तरेन सांगूं जाय तें सांगिल्लें आसा त्यामुळे तो वच्चा पयलीं तेका पूर्णपणे सांगपाक जाय तें आमी सांगिल्लें पण तेका आमचेर विश्वास नासलो तेका दिसतालें की काँग्रेस पार्टी सत्तेर येतली आनी त्यामुळे तो गेलो त्यामुळे गेल्या नंतर त्याचो आमचो संबंध काय ना तो गेलो न्ही तो काँग्रेस पार्टीचो पर्सनल अटॅक न्ही ती आसा ती वस्तुस्थिती आसा न्ही भितर लिगॅलिटी कितें आसा ती हांव म्हाका खबर ना कारण जागेच्या संदर्भात म्हाका व्हडलें तशें समजना बलतेच फोटो त्यामुळे बलतेच फोटो जाल्यार त्याने क्लियर करचे बलतेच फोटो कित्याक ते आसा रियलिटी म्हणून तर केलें न्ही आनी इट इज नॉट पर्सनल इट इज डिपार्टमेंटान पीसीपी डिपार्टमेंटान ऑफिशियल धाडिल्ली हें केल्लें आसा आनी त्यामुळे तेचेर जे कितें कारवाई ऑफिशियल जाय ती जातली सो युअर गव्हर्नमेंट हॅज स्पेंड 5.5 crore फॉर द स्वेरिंग सो हाव यू लूक एट बिकॉज वेन द गव्हर्नमेंट इज इन द फायनान्शियल क्रंचीस सोशल सर्वीस वेलफेअर स्कीम ऑल्सो हॅज बीन स्टॉप हाव यू लूक एट दीस कशें आसा पळय तें जाल्लें जावन गेलें न्ही आज कितें आसा तें नको पूण एखादें क्रेण म्हळ्यार तिसऱ्या वेळार एखादी सत्ता येवप हें म्हाका दिसाचे पयलीं जावना आनी त्यामुळे देशाचो पंतप्रधान आनी देशातले केंद्रातले मंत्री जर एखाद्या फंक्शनाक येवपाक सोदतात जाल्यार म्हाका दिसता डेफिनेटली करपाक जाय आनी मोठ्या प्रमाणान लोकांनी यश दिल्लें आसा आनी त्या यशाक लागून डेफिनेटली जें केल्लें आसा तें योग्य केल्लें आसा थँक्यू वेरी मच